हांव तेंचे दाजी साळकर माविन गुदिनो आनी कोण आहा पळय हांव तेंचेर उलयना पूण हांव एकूच सांगता ते हेजेर व्यासपीठाचेर जर हांव आसलो दिलीप परोळेकर आसलो जाल्यार तेज्या कॉलराक हात घालतलो आसलो आनी ओडून सकयल उडयतलो आसलो इतके तुमकां गॅरंटीन सांगता. हे गोंयकारपण आमी राखपाक जाय. हांव जाल्यार तेका गोलाक धरून सकयल उडयतलो आसलो आनी सकयल्या लोकांक सांगतलो तेका बुड्डे म्हणून. आता सर वास्को एक प्रोग्राम जालो आनी ह्या प्रोग्रामाक खंय तरी गौतम कट्टारान एक गोंयच्या सायबाचेर ऑफेन्सिव्ह रिमार्क दिलो. सो तुमचें कितें म्हणणें हेजेर? बाबा कशें आसा मरे गोवा हो प्रदेश कसो पळय तुमच्या आयुश्यान तुमी पळयला आमच्या आयुश्यान आमी पळयला जो गोंयान ट्युरिस्ट आसूं इंडियन आसूं इंडिया भायले आसूं येतात आनी हांगा रावतात एक घर घेता रावतात आनी मागीर ते आमी गोंयकार म्हणटात आम्हाला गोवा म्हणटात शांत हे आनी आमी सवासकाई शांती खातीर आख्खे जगभर फामाद आहात. आमी पळयलां की केन्नाच कोपुसावां ना हिंदू आसूं कॅथलीक आसूं अन्य जातीचे धर्माचे लोक आसूं केन्नाच कोणाची कोपुसावां ना. आसा खाता जेवता सगळें आसा पूण हे अशे खट्टरा सारखे मनीस गौतम खट्टरा सारखे मनीस येतात आनी हे नाका जाल्ले विघ्न तयार करता. म्हणून म्हाका हेजेर सरकाराक हात जोडून जे मंत्री आमचे 12 आहा त्या 12 मंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की असल्या मनशाक आनी लागीं धरूं नाकात. जाता तितको तेका खंयच्यान लिपला थंयसून धरून हाडात आनी तेका योग्य शिक्षा दियात. कित्याक लागून गोंयचे साहेब कितक्या वर्सां थंय आसा आमी फेस्ताक वयता ते लोक आमच्या गणपती कडेन येता आमी गुण गोविंदान नांदता ह्या गोंयान आमी एकामेकाक हें दितात रेस्पेद दिता आनी असल्या सुवाळ्याचेर असले लोक येवन जेन्ना तेड काडटा तेन्ना तेका योग्य शिक्षा दिवपाची गरज आसा. हे हांव तुमच्या माध्यमांतसून ह्या सरकाराक आमच्या सरकाराक हांव विनंती करता की तेका बेगींतल्या बेगीन धरून योग्य शासन करचें. हें करतलो आमचे सरकार म्हणून म्हाका खबर आसा आनी लोकूय मागीर ते त्या मनशाक कितें जर करूंक जाय जाल्यार करतले. ह्या खातीर विनंती आहा की जाता तितके बेगीन असली कोपुसां ही आनीक करपाची पांता तेणी केल्यार आनी कोण दुसरो येतलो तो हिमाचल काय खंयचलो तो येतलो फाल्यां आनीक खंयचलो येतलो कोण येतलो आनी तोय असली करतलो. गोंयचो साहेब कितें हो तेका खबर आहा त्या मनशाक खबर आहा ना. गोंयचो साहेब कोण हो आमकां खबर आसा. आमी मानता तेका आमी रेस्पेद दिता तेका. आमी केन्ना तरी 10 फाटी गेले आनी वाती लायल्या आसतल्यो आमी पांयां पडले आसतले भायरसुनूय वयताना आमी फोंड्यां वयताना येताना पांयां पडटा. ते लोक कांय क्रिस्तांव लोक आहा आमच्या एका बोडगिनी आनी खंय हांवें हांगा पळयला दामबाबाच्या देवळान पळयला हांवें कुंकळकान्नीच्या देवळान पळयला ते कॅथलीक येवन देवीक ते पांयां पडटात सगळें करतात. अशे गुण गोविंदान आमी नांदता. असल्या मनशाक तुमी तेजे विचार कितें आहा ते मांडपाक ही आमच्या रायट दिव नाकात. गोंयचो साहेब हो गोंयचो साहेब आसतलो त्या खातीर सरकारान बेगींतल्या बेगीन तेजेर कारवाई करची अशी विनंती म्हाजी. तुम्ही म्हटले की कुफुसा म्हणून जेन्ना थंय अशें प्रकरण घडटालें त्या जाग्यार टायमार थंय बीजेपीचे वरिश्ठ नेता म्हणजे माविन गुदिनो दाजी साळकर आनी संकल्प आमोणकर सुद्दां आसले. हेजेर हांव दाजी साळकर माविन गुदिनो आनी कोण आहा पळय हांव तेंचेर उलयना पूण हांव एकूच सांगता ते हेजेर व्यासपीठाचेर जर हांव आसलो दिलीप परोळेकर आसलो जाल्यार तेज्या कॉलराक हात घालतलो आसलो आनी ओडून सकयल उडयतलो आसलो. इतके तुमकां गॅरंटीन सांगता. हे गोंयकारपण आमी राखपाक जाय. हांव जाल्यार तेका गोलाक धरून सकयल उडयतलो आसलो आनी सकयल्या लोकांक सांगतलो तेका बुड्डे म्हणून. आता
आनी एक प्रश्न आहा, आतां जी कंप्लेंट फायल जाल्ली आहा, आतां कोणी सोशल एक्टिविस्टांनी कंप्लेनी फायल केल्ल्यो आसा, तशें BJP थ्रू एकदां कंप्लेंट अशी फायल जावंक ना कट्टराच्या अगेन्स्ट, कित्याक म्हणून रिजन कितें? तुमी सिनियर लिडर न्ही. हांव लिडर. हेज्या पयलीं आमी आमच्या BJPचे संस्कृतीन आमचो पक्षाचो अध्यक्ष आसता पळय एका आमी सर्वमान्य संमती दिल्ली आसा, दिता. तेन्ना हो क्वेश्चन आनी हे प्रश्न म्हाका दिसता त्या मनशा कडेन वचपाक जाय. तेका अजून पर्यंत कित्याक धरूंक ना हो प्रश्न ऑनरेबल सीएमा कडेन वचपाक जावो आनी तेणी एक्टीव तेणी डायरेक्शन दिवन तेका आसा थंयच्यान पांयांक आनी हाताक बांदून ओडी काडपाक जाय आसलो. म्हाज्या सारकें म्हणणें जाल्यार शोलेन पळय ते एका बुलेटीक बांदून व्हरताले म्हणटा पळय, तेका हांगा हाडल्या नंतर बुलेटीक बांदून ओल्ड गोवा व्हरपाक जावो आनी दाखोवंक जावो गोंयचो सायब कितें पळय तो. ते आमचे गोंयकाराचें कॅथलिकूच लोक न्हू, कॅथलीक हिंदू सगळ्या लोकांचें आशास्थान, धर्मस्थान, श्रद्धास्थान आहा. ते आमकां राखोवंक जाय आनी दवरूंक जाय. आमी जाणा की गोंयांत खुबशे इश्यू चल्ला, सो ते इश्यू डायवर्ट करपाची ही एखादी एक टॅक्टीक आसा म्हणून तुका दिसता? तेजो व्हडलो बाबा पॉलिटिक्स आतां हांव उलोवंक ना म्हणटा म्हाका तेज्या व्हडल्या पॉलिटिक्साचेर म्हाका मंत्री आसले, आमदार जाले. हय आमदार आसले, आतां नॅशनल कावन्सील आहा, तेजो मेंबर आहा. तेजेर उलोवपाक म्हाका रायट ना. ते समज हांवें कितें उलोवपाचो जर प्रश्न केलो जाल्यार हांव चड उलयतां अशें जाता. सो हो ह्या विशया पुरते आमी सीमीत रावया. आनी म्हाजी इतकीच मागणी तुमच्या माध्यमांतल्यान की तेका बेगींतल्या बेगीन बांदून मोटरसायकलीक बांदला, मोटरसायकल इमारतीक हांगा फरफरीत ओडी काडा. थँक्यू सर. थँक्यू.